कांदोळीच्या एका लहानशा घरातल्यान आज संजना हरमलकरान आपल्या कष्टांचो खरो नेट दाखयला. तिच्या याच कष्टांनी अख्ख्या गोंयाक स्वयंपूर्णतेची एक नवी वाट आखून दिल्या. माझे नाव संजना उदय हरमलकर. हांव कांदोलीम रावता. म्हणजे ग्रुपाचे नाव आसा साई सत्यदेवता. संजना कागदाच्या कुडक्यांक आपल्या कर्तृत्वाची जोड दिता. देखूनच आज तिच्या घरातल्यान सोबीत दोणे आणि पत्रावळी तयार जाता. साई सत्यदेवता स्वमदत पंगडाची अध्यक्ष म्हणून संजनान हो व्यवसाय फुडें व्हेला. पर्यावरणाक सांबाळपी हो उदेग सुरू करपाचे तिणे व्हड धाडस दाखयला. मिराकीसून म्हाका जाय त्या पंचायतीसून बरी बायलां म्हाका सपोर्ट बी करता. तशें दिसलें की आमी कितें तरी करपाचें कांदोळेन, आनी म्हणून हांवें म्हटलें कितें घोव म्हणालो कितें करया. म्हणून तेणी सांगलें म्हाका की मशिनरी घे दोण्याची, की देवळांनी जावं खंयच्या तरी फंक्शनाक चडशे पत्रावळीच लागता. आमी बरें अशें करया एक कितें तरी. म्हणलें ओके म्हणून हांवें बिराकीसून 5 लाखाचो लोन घेतलो आनी मशिनरी हाडली दोण्याची पत्रावळीची आनी करपाक म्हणून हांवें ट्राय केली आनी ती म्हजी सक्सेस जाली. आनी हांव स्वता म्हाजे मशिनरीचेर पत्रावळी दोणे करता. तिणे घरा हाडिल्लें हें मशीन आतां तिच्या सपनाक नवे बळगे दिता. आयज थळाव्या बाजारांतल्या दुकानदारांक तिच्या कामाचेर आनी गुणवत्तेचेर पुराय विश्वास आसा. आनी हांव देवळांनी घालता. आमच्या कांदोळेन शांतादुर्गे घालता, स्वामी समर्था कडेन दिता, सत्यदेवता कडेन दिता. आनी बायलां म्हाजे कडेन येता पत्रावळी सेल्फ हेल्प ग्रुपाची ते बी घेता. पंचायतूय म्हाका हें करता. कितें आसलें जाल्यार थंयसरूय आमचे चलता प्लेटी आनी प्लेट्स. आनी देवळांनी चडशे दोणे आनी पत्रावळीच. कितें फंक्शन आसलें व्हडलें जाल्यार म्हाकाच ते सांगता आनी कोणाक सांगना. आमच्या कांदोळेची सगळे म्हाका लोक सपोर्ट करता की म्हाजे कडसून घेवन वयता. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे स्वयंपूर्ण गोंय मिशन आज प्रत्यक्षांत दिसता. कांदोळीच्या हेर बायलां खातीर संजना आज एक व्हड देख जावन मुखार आयल्या. जेन्ना सरकारी खातें आनी कुटुंबाचो पालव मेळटा तेन्ना जैत मेळोवप सोंपें जाता. संजना हरमलकराचो हो प्रवास म्हळ्यार महिला सशक्तीकरणाचो खरो पुरावो.